आता हांव सध्या आसा माडेल थिवी रेल्वे स्टेशनाचे एक 2 ते 3 किलोमीटर पयलीं जर म्हापसा वयता त्या रस्त्यार. सो आता तुमकां खबर आसतलें गोंयांत हो गार्बेजीचो प्रॉब्लम जो आसा कितलो मोठ्या प्रमाणात चालूच आसा. आता ह्यो रस्तो जो आसा हो स्ट्रेच जो आसा रेल्वे स्टेशन टू म्हापसा वयता त्या एक कमीत कमी 30 ते 50 मिटराचो जो स्ट्रेच आसा आख्ख्या स्ट्रेचाचेर हो गार्बेज उडयल्लो आसा. आनी हो गार्बेज जो आसा मेनली डॉमेस्टीक जे घरान यूज करतात हे घरातले कितें कचरो आसता हो हांगासर येवन हे लोक हांगासर डंप करतात. प्लस हांगासर हे आडसरां जी यूज केल्ली आडसरां ती कचरो जो आसता आडसरांचो तो हांगासर हाडून डंप करता. आता हो आडसरांचो मेन विशय जो आसा हे बारीक बारीक धाकटी स्टॉलां जी आसा रेल्वे स्टेशना कडेन या आतां फुडें बाजारा कडेन तेंकां कचरो उडोवपाक हो एक मेन स्पॉट जाल्लो आसा. सो पंचायत हांगासर मेन काम करपाक जाय की हांगा पळोवपाक की बाबा हेंच्यांनी हो रस्तो साफ दवरपाक जाय आनी हो जागो जो आसा हांगासर कचरो उडोवपाचो बंद करपाक जाय. आता जे हांगासर गार्बेज वर्कर जे आसा तांकां इतलो त्रास जाता हांगा ग्लास पडलेले आसता हांगा प्लास्टीक आसा आनी हे जाग्याचेर जिवाणी भोंवता. सो तेंच्याय जिवाक भीती आसा. म्हाका थोड्या लोकांनी अशें सांगलां की हांगासर कॅमेरा घातलेलो बट लोकल्सांक कचरो उडोवपाक प्रॉब्लम जाता आनी तांकां ते धरता म्हणून तेंच्यांनी हांगासरले कॅमेरा सुद्दां मोडलेले आसा.